पुढे बाहेर भाई तू घातले आपले नाव केल्लें आसा ते नाट्यकला आसूं संगीत क्षेत्र आसूं किंवा क्रीडा क्षेत्र आसूं तशेंच आयज तुमी पळोवपाक गेल्यार जायत ह्या पेडणे तालुकांत एक कोरगांव ह्या गांवांत एक आमचो कोरगांवचो सुपुत्र जावन आसा आमचो अद्वैत साळगांवकर हेंच्यांनी हेंकां एक नुकतोच जो साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार जो प्राप्त जाल्लो आसा हांव खरोखरच मांद्रे पंचायतीच्या वचन तेजो गांवचो मांद्रेचो सरपंच ह्या नात्यान तेंचे खूब खूब शुभेच्छा दिता आणि मागता हांव तेंच्या कडेन की तेंच्यांनी जे आयज ह्या पेडणेचा सामारा खऱ्या अर्थान ह्या पेडणेच्या भाशेन पेडणेच्या बोलान जे तेंच्यांनी खरोखरच आयज खऱ्या अर्थान पेडणेचें नांव तेंच्यांनी व्हड केल्लें आसा हांव मागता सगळ्या पेडणेकारांनी असले आमचे जायते कलाकार आसा तांकां एक शाबासकीची एक थाप दिवची तांकां एक खऱ्या अर्थान तांकां एक शुभेच्छा दिवचे जेणे करून तेंच्यांनी हे आयज आमचें नांव हांगा पर्यंत हाडलां ते तुमी सांगता नुकतेच आमच्या गवंडी सरान सांगला तशें ते सबंद भारताभर सबंद ज्ञानपिठांत तेंचें एक नांव जावचें आनी जे पेडणेकार तुमी म्हणटात तशें पेडणेकार कसली गोश्ट हांवें तेंचे एक मुलाखतीन तेंचे नुकतेच अशें आयकलें की ते एक्चुली पयली ती 12वी पर्यंत तेंच्यांनी एक मराठी एक शिक्षण घेतलें आनी एक तांकां कोंकणी हो सब्जॅक्ट एक नवो आसलो पळोवया लेट्स ट्राय सो एक पेडणेकार कसो आसता जेन्ना एक कसली गोश्ट जेन्ना हातीन धरता ती जिखल्या शिवाय सोडिना म्हणटा पळय त्या पद्दतीन आयज आमचे अद्वैत जो आमचो कोरगांवचो सुपुत्र जावन आसा खऱ्या अर्थान पेडणेकार असो तेणें एक दाखोवन दिलो की तेणें एक मराठी ही तेजी भाशा मराठी एक ताका एक ते 12वी पर्यंत तेंच्यांनी मराठी शिकल्या आनी मागीर तेणी ती कोंकणी हो सब्जॅक्टाक तेणें एक एका टिचरी कडल्यान शिकून घेतली आनी तांकां ती कोंकणीन तितली आवड जाली आयज तेंच्यांनी त्या खऱ्या अर्थान कोंकणीक म्हणटात तशें आनी पेडणेच्या भाशेक तेंच्यांनी न्याय दिला आनी हांव सबंद पेडणे तालुक्याच्या नागरिकांक सांगता असले जे युवा कलाकार आसात जे खडले एक आता तेंच्यांनी एक पुस्तक हे बरोवन तेंच्यांनी एक पेडणे तालुक्याचें नांव केलां तशें जायते आमचे कलाकार आसात तांकां आमकां खऱ्या अर्थान आमी तांकां शाबासकी दिवपाची गरज आसा आनी हांव तुमच्या सगळ्या हांगा सगळे जायते उपस्थित आसा आमचे चांदेलचे सरपंच आसात मिस्टर गांवस आसा तशेंच धारगळचे आदले सरपंच तशें विद्यमान पंच आसा हांगा पत्रकार भाव आसात म्हाजे ह्या वाड्यावयले पंच सदस्य उमेश आसा तशेंच आमचे लौकीक आसा हे जायते तेंच्यांनी आयज तांकां जो तांकां एक शाबासकीची एक थाप दिला अशें सबंद पेडणे तालुक्यान हांव सांगता की जे आमचे भुरगे ज्या बऱ्या क्षेत्रांत जे काम करतात तांकां एक थाप दिवपाची गरज आसा इतलेंच पुरो कारण तांकां एक थाप दिवप शाबासकीची तांकां एक तेंचें प्रोत्साहन वाडटा की तेंचें एक बरो तेंची जी फुडें तांकां दिसता की आनी एक स्टेप्स घेवची कशी सो हांव ह्या तेंचे फुडली वाटचालीक खूब खूब शुभेच्छा दिता जेन्ना केन्ना गरज आसा हेजो एक पेडणेकार भाव कसो म्हणून हांव केन्ना गरज आसा तेन्ना म्हाका तेणी उलो मारचो हांव तेच्या बरोबर आसा कारण फुले शाहू आंबेडकर प्रतिश्ठानातर्फे तुमी हो म्हजो ल्हानसो सत्कार केलो भोवमान केलो ताका लागून तुमकां सगळ्यांक मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा हो सत्कार खरो म्हाजो नासून हांव परत एकदां सांगता हांवें पयलीं सांगलेलें हो सत्कार म्हाजो नासून हो तुमचो सगळ्यांचो हो सगळ्या आमच्या पेडण्याकारांचो आनी आमची जी पेडणे बोली जी आसा त्या पेडणे बोलयेचो कारण आमची पेडणे बोली आतांच सरान म्हणटा तशें आमच्या पयलीं पासून सुद्दां आजून मेरेन सुद्दां कितलेशेच जाण आमकां चाळयतात पेडण्या बोलये वयल्यान आमकां फाटीं ओडटात हांवें चिंतूंक सुद्दां नासलें की पेडण्या बोली जर धरली तिकाच जर घट धरून रावलो आनी तिकाच जर फुडें काडली जाल्यार आयज ती बोली आमकां पेडणेकारांक आनी म्हाका खंय तरी वयर दिल्ली व्हरून पावयतली हांवें चिंतूंक सुद्दां नासलें स्वप्नांत पूण आयज त्याच बोलयेक लागून त्याच भाशेक लागून आमची कोंकणी आमच्या पेडण्याचे लोक आनी पेडण्याची वळख आमच्या पेडण्यान फक्त गाळयो ना वा ते फक्त हडेन गेल्ले थोडेन गेल्ले काय खाल्लें इतलेंच ना जाल्यार आमच्या पेडण्या बोलयेन कितलीशीच आवड आसा कितलीशीच संस्कृतायेक दायज जें आसा तें ह्या आमच्या पेडण्या बोलयेन मेळटलें ते तुमी जर पेडण्या बोली म्हाजें पुस्तक आसूं किंवा शशिकांत कुमारीची पुस्तकां आसूं ती जर तुमी वाचली जाल्यार पेडण्या बोली कितें तिची ताक कितें तिची कॅपेसिटी कितें आसा हें तेन्नाच आमकां कळटलें आनी अभिमान दिसता की आयज पेडण्या बोलयेन सुद्दां PhD जावपाक लागली पेडण्या बोलयेचें वेगळेपण कितें आसा हें दाखोवन दिवपी आयज आमचे कडेन PhD सुरू जाल्ल्यो आसा ताका लागून तुमी सगळे जाण मुद्दम हांगासर आयले मातसो ल्हानसो भोवमान केलो ताका लागून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्या पेडणेकारांक देव बरें करूं अभिनंदन केला पण अद्वैताक आमी एक धाकटेपणासून उलय करता तेचे आई बाबा एक फार्मर फॅमिलींतले आसो तेंच्यांनी जे अद्वैताक गूण जे शिकपाक जे जाय आसले ते इतके कमी
फार्मरासून स्टार्ट करून जॉब हे त्यांच्या पयलीं आई बाबांचे अभिनंदन आसा. तशेंच ह्या प्रोग्रामा खातीर शाहू प्रतिष्ठान आमचे दवंडी सर तशेंच पालयेकर हे प्रोग्रामाक आयले त्याच्या बद्दल हांव एक पंच म्हणून त्यांचे अभिनंदन करता. तशेंच आमचे सगळ्यांक डॅशिंग सरपंच मांद्रेचे अजून पर्यंत असे सरपंच गांवांक जाल्ले इल्ल्या विकान तेंचे कितें ना कितें नवीन कितें तरी आसता आनी आमच्या सारक्या पंचांक तर बेंच मार्क आसा हेच्या फुडें कामां करपाक. हांव तेंच्यांनी आपलो जो टायम काढून ते आयले त्याच्या बद्दल हांव सरांचे थँक्यू करता. तशेंच आमचे सांगेल असापूरचे सरपंच जे आमी जे न्यू आसा तांकां आमकां मार्गदर्शन दिता आमचे सरपंच तेंचे हांव अभिनंदन करता. तशेंच आमचे भाई जे आमच्या पेडण्या खातीर भरपूर झगडला. आमी म्हणटाले आमकां गोवा फ्रिडम करपाक आमचे जशे फ्रिडम फायटर आसले तशे सद्या आमकां फ्रिडम फायटर हे आमचे भाई आसा. सगळ्यांनी ताळी मारले भाई तेचे हांव एक पंच म्हणून तेंचे अभिनंदन. तशेंच चारी सगळे गांववाल्यांचे तशेंच आमच्या सगळ्यांक लास्ट आणि सगळ्यांत जे इम्पॉर्टंट आसा ते अद्वैत साळगांवकाराचे हांव अभिनंदन करता की आयज तेणी आमच्या कोरगांवाचें नांव वयर काडलां. तशेंच फूल पेडण्या तालुक्याचें नांव वयर काडलां. आणि जशें कृष्णान म्हटलां तशेंच हेच्या फुडले जे अवॉर्ड आसा तो अद्वैत ट्राय करतलो. हांव अद्वैता कडेन पाठपाने म्हाजें जे आयज अभिनंदन करपाक म्हाका 2 उतरां तुमच्या समोर सगळ्या दिग्गजा वांगडा उलोवपाक दिल्या त्या बद्दल हांव थँक्यू म्हणटा. अद्वैत साळगांवकर एका साहित्य अकादमीचो युवा पुरस्कार प्राप्त जाला. आयज खरोखर आयज आमकां पेडणेकारांक एक अभिमान दिसता की आज ताच्या पुस्तकाचें नांव जावन आसलें की पेडणेचा सामारा. की आयज आमच्या पेडणेचा सामारा ह्या खरोखरच दिल्लीकारांक आवडला आणि खरोखरच तेंच्यांनी आयज योग्य पुस्तकाची निवड करून आयज साहित्य अकादमीचो युवा पुरस्कार प्राप्त जाल्लो आमच्या अद्वैत साळगांवकाराक आसा. तशेंच की महादेव गवंडीन सुरवातीकच उलयतना सांगलें की हो जो ललित निबंधाचें पुस्तक जें आसा हें आमच्या पेडणेच्या भाशेन आसा. पेडणेची भाशा ही सगळ्या भाशेपेक्षा एक वेगळी लयजा एक वेगळी नजाकत असलेली भाषा. आमी ज्या वेळाचेर पेडणेची भाशा उलयतात त्या वेळाचेर तेची एक वेगळी नजाकत आसा आनी ती आनी खंयच्या भाशेन आमकां पळोवपाक मेळना. पेडणेची ही जी बोली भाशा आसा तातूंत भितर वेगवेगळे प्रकार आसा. जसो आमचो पेडणे तालुको हो खूब व्हडल्या प्रमाणात विखुरलेलो आसा आणि प्रत्येक वेळाचेर प्रत्येक जाग्याचेर वेगवेगळ्यो परंपरा आसतल्यो संस्कृती आसतल्यो लोककला आसतल्यो लोकनृत्य आसतली ही सुद्दां ह्या भाशेंतून तयार जाल्ली आसा. आणि अशा ह्या भाशेचो वापर करून आयज तेंच्यांनी पेडणेचा सामारा हें पुस्तक बरयल्लें आणि त्याच बरोबर आयज त्या पुस्तकाक साहित्य अकादमीचो प्रतिश्ठेचो युवा पुरस्कार प्राप्त जाला. त्याच्या बद्दल हांव तेंचें खूब खूब अभिनंदन करतलो. पेडण्याकूय साहित्य क्षेत्राची परंपरा आसा. पेडण्यांनी दिग्गज साहित्यीक जावन गेले. तेंच्यांनी सुद्दां आपल्या अजरामर अशा साहित्य कृतींतल्यान गोंयचेच न्हय तर महाराष्ट्राचें आनी एकंदर साहित्य क्षेत्र हें गाजयल्लें आसा आनी हाची साक्ष जी आसा ही इतिहासान आसा. आनी आयज नवा जमाचो साहित्यीक आयज पेडण्या तालुक्यांतल्यान आयज ह्या साहित्य क्षेत्रांत पदार्पण करता आनी तें पदार्पण सुद्दां म्हाका दिसता एक युवा पुरस्काराच्या निमतान एक वेगळ्या पद्दतीचें पदार्पण तेजें आसा. हांव तांकां खूब सुयेस चिंतितलो आनी त्याच बरोबर हांव तांकां एक बेस्ट विशीस दितलो की तेंच्यांनी अशाच पद्दतीचे साहित्य क्षेत्रांत आपले विपूल अशें योगदान दिवचें आनी असंख्य पुस्तकां तेंच्यांनी बरोवची आनी गोंयानच न्हय तर भारतभर एक युवा लेखक म्हणून तेंचें नांवारूपास येवचें आनी ज्ञानपीठ पुरस्कारा पर्यंत तेंची मजल जावची इतलीच हांव आयच्या दिसा विनंती करतलो आनी हांव तांकां सुयेस चिंतितलो. देव बरें करूं. राष्ट्रीय युवा पुरस्कार साहित्य क्षेत्रांत घेवपी आमचो अद्वैत साळगांवकर आनी म्हाका दिसता खरेंच समस्त पेडणेकरांचें जें नांव आसा पळय तें वयर केल्लेलें आसा. तेन्ना सगळ्या पेडणेकरांक अभिमान जाता की आमच्या मदीं प्रत्येक क्षेत्रांत लोक आसा जशें आमच्या सरपंच सांगले की पेडणे आमच्या कलाकारांची खाण. तर प्रत्येक क्षेत्रांत आमचे कडेन लोक आसा नासले आनी आयज आमी पळयलें तर साहित्य क्षेत्राचो जो पयलो वास चलपाचो आसलो पळय तो सुद्दां आमकां आयज सादोरच्या रुपान पेडण्याक मेळ्ळो आसा. सो ह्या निमित्तान हांव समस्त पेडण्याच्या वतीन अद्वैत साळगांवकराचें खूब खूब अभिनंदन करता आनी ताच्या भावी वाटचालीक खूब शुभेच्छा व्यक्त करता. ह्या निमित्तान एकूच सांगूंक सोदतलो हांव म्हज्या बाळपणी म्हाजें शिक्षण जें आसा तें पणजे जातालें आनी पणजे धाडलां हांव पेडण्यासून पणजे गेल्या नंतर असो प्रसंग येतालो की आमकां त्या टायमार भुरग्यांक चाळयताले हे काय रे पेडण्याचो सामार आतां पळय अशें म्हणजे भुरगे आमकां चाळयताले आनी हे फाटीं ओडटाले. पूण आयज त्या पेडण्याच्या सामाऱ्यान सबंद देशभरात आमची वळख करून दिली आनी म्हाका दिसता सगळी व्हडली अभिमानाची गोश्ट आमच्या बाळपणां आमी ताका आमकां खंय तरी आमकां कमीपण येतालें
आमकां लोक चाळयताले किंवा आमची हें उरताले फकाणां करताले तेच आयज पेडणेच्या सामोरें पेडणेकारांचे कितें आसता ताकद कापासता ती दाखोवन दिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता संपूर्ण गोवा न्हू तर राष्ट्रभर चर्चा जाली आनी त्या निमित्तान आमकां आयज युवा साहित्य पुरस्कार प्राप्त जालो म्हणून म्हाका खरेंच आयज खूब बरें दिसता आनी म्हाका दिसता ही गोश्ट जी आसा ती आमच्या फुडल्या पिळगेक जी आमची नवीन पिढी आसतली तांकां एक प्रेरणा घेवपाची गोश्ट आसा की पेडणेकरान जर विचार केलो जाल्यार कशा माध्यमांतसून आमचे कडेन टॅलंट आसा आनी टॅलंटाक जर आमी ताका वाव जर दिलो जाल्यार आमी प्रत्येक क्षेत्रांत चमकूं शकता हांव खरेंच ह्या निमित्तान पेडणेकार भावाचें खूब कौतूक करता आनी अभिमान दिसता की खंय तरी आमचे थोडेशे बातम्यांचे आठवण मातशे वयर जाले पल्लवीत जाल्यो की ज्या गोश्टी आमकां लोक चाळयताले पळय ती आमची आयज वळख जाली आनी आमी अभिमान आयज आयज आमी हांगा रावले सो इट इज अ व्हेरी प्रावड मुमेंट फिलींग एज अ पेडणेकार म्हणून आनी खरेंच त्या निमित्तान अद्वैत सागरकरान आमकां खरेंच एक आमची वळख दिली सबंद राष्ट्रभर हेका ताचें खूब खूब कौतूक आनी देवा कडेन शेवटी प्रार्थना करता की ताणें आपलें काम जें आसता तें साहित्य क्षेत्रांत फुडें व्हरचें जेणे करून पेडणेकारांक सदांच एक इम्प्रेशन आसतलें आनी येणाऱ्या फुडले पिळगेक सुद्दां ह्या क्षेत्रांत आपलें काम करपाक तेणून प्रेरणा मेळटली अशी अपेक्षा करता आनी समस्त पेडणेच्या वतीन ताका हांव शुभेच्छा व्यक्त करता जशें आमच्या सरपंचान सांगलां की आमी हे सगळे आमचे जे मित्रमंडळ आसा ते सगळे आमी सामाजीक क्षेत्रांत काम करता आनी आमचे सगळो एकूच प्रयत्न आसता की खंयच्याय क्षेत्रांत जर कोणी आमचो जर गरजवंत आसा कोण कलाकार आसा जर ताका खंय तरी थाप दिली जाल्यार त्या उमेदीक ते दुसरें मोल नासता आनी ताका लागून आमचो कृष्ण आसतलो नवचेतना योग संघाचो अध्यक्ष महादेव गवंडे आसतलो शाहू फुले प्रशासनाचो अध्यक्ष आनी आमी ते सगळे पंच मेंबर सामाजीक कार्यकर्ते मंडळी आमचो एकूच ध्येय आसा की आमी पेडणेकार म्हणून आमच्या प्रत्येक पेडणेतल्या भावा भयणीक खंय तरी एक आदार जावचो आनी समाजाक दिशा दिवची आमी काम करता आनी म्हाका दिसता अशें एक काम जें काम हितून पयशेचो हें मोल नासता पूण एक समाजाक दिशा दाखोवपाक अशा बऱ्या तरेच्या लोकांचो प्रसार जावचो जेणे करून ज्या भुसानी म्हटलें की आमची युवा पिढी खंय तरी वायट एका व्यसनान खंय तरी मागली ती जर खंय तरी बरी दिशा वयता मेळटली जाल्यार म्हाका दिसता अशा तरेच्या लोकांचें कौतूक करप तेंच्या समाजा मदें हाडप खूब गरजेचें आसा आनी जेणे करून फुडली पिढी प्रेरणा घेवन एक समाज बरो घडोवपाचो आमी सगळ्यांचें जें आमचें काम आमी करता त्या कामाक खऱ्या अर्थान जर न्याय मेळटलो जाल्यार बरो सुसंस्कारीत पिढी घडोवप हेच्या दुसरी देश सेवा ना सो म्हाका दिसता ही व्हडली देश सेवा ताणें स्वताय केल्ल्या आनी आमकांय बरें हातभार संद दिली आनी तेच्या पर्यंत कौतूक करता आनी सगळ्यांक देव बरें करता.